त्यांनी केले. तो एक काळ आशिल्लो 1980 to 1990 आनी त्यांच्या टायमान प्रताप सिंग राणेन विकास केल्लो. काँग्रेस पार्टी ते मागीर तो आयिल्लो काँग्रेस यू टू काँग्रेस इंदिरा काँग्रेस. आनी एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की तेणी जो विकास केला तेजो छाप हा. दुसरी गोष्ट, आयजचे दिसा काल बी हांव जेन्ना घरा कडेन गेला तेणी सांगलें आपूण काँग्रेसीन आसतना बी आपूण श्रीपाद नायकाक तेंको दिल्लो आसा. आयज पब्लिकली तुमी छापा प्रताप सिंग राणेचो आयज पर्यंत तेजो आयज परत एकदां तेणी काल म्हाका सांगलें तेजो पूर्णपणे पाठिंबो श्रीपाद नायकाक आसा. तो काँग्रेसीन आसतना बी तेजें बरेपण वेगळे तरेचें आशिल्लें श्रीपाद कडेन. म्हणून श्रीपाद इतले वर्सां आमच्या सत्तरींतल्यान कंटिन्यूअस लीड घेत आसा. आनी हे फावट रेकॉर्ड लीड म्हणटा ते गोंय राज्यान, इतिहासीक लीड म्हणटा ते 70चे नेतली. प्रताप सिंग राणेचे आमी जेन्ना उलयता हांगा भारतीय जनता पार्टीचो प्रेस कॉन्फरन्स घेता, तूं जें म्हाका विचारूंक सोदता तुका हांवें सांगलें प्रताप सिंग राणेचो काळ आशिल्लो जेन्ना लोकांनी अक्षरशः कोणाक भायर उडोवंक जाय उडोवन तांकां मुख्यमंत्री केल्ले. आनी त्या बरोबर ते मुख्यमंत्री आसतना आयज तेंचे वेगळे तरेचे संबंद देशाचे नेतृत्व कडेन बी आसा. आनी जे विकास केले ते आसा, जेणी ते विकास केला. तेजे उपरांत मनोहर पर्रीकर आयले. मनोहर पर्रीकरान विकासाचे ती वेगळ्या मळाचेर व्हरपाचो तांणी प्रयत्न केलो. आयज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ते वेगळ्या मळाचेर प्रयत्न करता. अशें म्हाका दिसता की तिनूच अशे मुख्यमंत्री आहा जेणी आपल्या लेवलाचेर काम केल्लें आसा. खंय तरी आमकां दिसता की मनोहर पर्रीकराची आमकां कमी दिसता, पूण आयज ते भरपाई करपाक आमचे मदीं एक धडधडाडीचें नेतृत्व आनी आमचे राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे काम करता. हय, तुजो प्रश्न खबर म्हाका तो खबर तो बेश्टो विचारूं नाका. हांवें तुका सांगलें म्हाका खबर आहा प्रश्न तूं विचारपाचो. एक लक्षांत घेवंक जाय, हांव मनांतल्यान भारतीय जनता पार्टीची आयडियोलॉजी अडॉप्ट केला. ज्या दिसा हांवें देशाच्या प्रधानमंत्रीक शब्द दिल्लो त्या बी काँग्रेस बिंग्रेस कांय ना तकलीन. हांव BJP संघाचें जें कितें काम करपाक जाय तें बी तुमकां सांगता पब्लिकली. संघाचें कितें काम करपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीचें कितें काम करपाक जाय, हांव मनांतल्यान काम करता. पूर्णपणे आयडियोलॉजी हांवें अडॉप्ट केल्ली आसा. तुका खबर आहा तूं म्हाज्या मतदारसंघांतल्यान, तुका खबर आहा हांव कसो काम करता. आयज राम मंदीर आसूं कितेंय आसूं, क्रिस्तांव भाव आसूं, हिंदू भाव आसूं, मुस्लीम भाव आसूं, प्रत्येक गोश्टीक हांव तेंको दिता. आयज पासून वेळसाचो जेन्ना न्यूज आयली ते घर ऑलरेडी बांदपाक चालू केल्या. माणुसकी म्हणून आमी राजकारण करता. राजकारण हे समाज घेवन आनी समाजान तोडून राजकारण करपाचें काम आमी करिना. आमी भारतीय जनता पार्टी आमी जेन्ना प्रधानमंत्री वांगडा कोर कमिटी आमी बसता ते आमकां पयली प्रश्न विचारता. जेन्ना चर्चान फेस्टिवल आसा खंयचो आमदार भोंवता, कोण गेला, तुमी गेल्या, खंयचेय समाजाचेर कितें बरें आसलें गोश्ट तुमी वचपाक जाय, दामू आमी हे सगळे वयता आनी आमी करता. आनी हे सगळें आयज आमी सॅनिटरी नॅपकीन आमी आयज खंयचे मळाचेर खंयचे मिडियान विचारलें, आयज आमी सॅनिटरी नॅपकीन पासून आमी आयज फ्री आमी महिलांक आमी दिता. जे गोश्टी कपड्याचो वापर करताले ह्या धर्तीचेर आयज BJP जनता पार्टीचें काम करता. म्हाका जेन्ना प्रश्न विचारता न्हय म्हाका खबर आहा पयलीं प्रश्न कितें विचारपाचें आहा, पूण लक्षांत घ्या म्हाजे गेले 8 वर्सां आनी आयज देशाचे प्रधानमंत्री आनी आमचे गृहमंत्री यांचे जे कितें विचारधारा आसा आयज ते विचारधारा घेवन आनी संघाचे कितें विचारधारा घेवन ते विचारधारा घेवन लोकां मदीं वचपाचो म्हाजो प्रयत्न आसा. आनी आमी वेगळ्या तरेन आमी आमचे विचार मांडटा लोकां कडेन. म्हणजे आमकां सगळे लोक आमकां जाय, सगळ्या लोकांक घेवन हांवें जेन्ना 24th येता कार्डिनला कडेन हांव वचून बेश्टें तांकां विश करपाचो दर वर्सा. आनी देशाचे प्रधानमंत्रीच्या ऑफिसांतल्यान म्हाका मॅसेज येता की आपले विशीस ताका कन्वे कर आनी मागीर हांव ट्वीट करता. ते बेश्टो तूं प्रधानमंत्रीच्या नांवार ट्वीट करूं शकना, हें तुमी लक्षांत घेवंक जाय. म्हणजे लक्ष तेंचें कितलें मायन्युटली आसता. मिनिस्टर आनी एक विचारपाचें म्हणल्यार पयर जेन्ना प्रधानमंत्र्याची मिटींग जाली न्हू, मिटिंगे उपरांत सगळ्यांचे उलोवप जालें की तुमचे बद्दलचो एक स्पेशल जेस्चर PM आसा तो दिसलो. अशें कितें उलोवप जालें काय म्हणटा त्या हितून स्पेशल जेस्चर उलोवप हे पळय म्हाजें नेतृत्व तें. जर म्हाजें नेतृत्व म्हाका पॅट करता म्हाका खुशीची गोश्ट. खंय तरी हांव जें काम 70 करता तेजें एक रेकग्निशन म्हाका गावता, तेजी पावती गावता आनी मोटिवेशन गावता काम करपाक. भारतीय जनता पार्टीक जें कितें पार्टी आनी अध्यक्ष सांगता तें फुडें व्हरपाक. तेज्यांतल्यान आनी कांय रिडींग करपाची गरज ना. स्मार्ट सिटी बद्दल बोलता की आशेर जरी ओल्डे नसले तरी खुद्द हायकोर्टाचे जज मी तुम्हाला काय सांगितलं एक कळालं मला. मी सांगतो, मी उत्तर देतो तुम्हाला. त्याच्यावर मी एकच सांगितलं कधी कधी कसं असतं की तुम्हाला CAG रिपोर्ट इज विच डज द ऑडिट अँड चेक्स ऑल द प्राइसिंग अँड नथिंग. देर मस्ट बी सम टेक्निकल डिफिकल्टीज दॅट हॅज बीन मॉनिटर्ड. चीफ मिनिस्टर हिमसेल्फ इज मॉनिटरिंग इट. And Chief Minister has already put a committee, has already told certain directions have been given, certain things have to be completed by the 30th of May, and I am sure they will be done.
Plus minus, I do understand, but I think now the Chief Minister is seized of the matter and he is taking it under his direct control to see that these things are done. Whether there are 3 agencies, whether it is PWD, whether it is G Suda, or whether it is that Smart City Corporation, it has to be done. There is no point going in retrospective. It is to go prospective to complete the work. काल विजयान एक टीका केल्या फोंड्या मिटिंगेन की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान फॅसिलिटी आताच ना निश्चित वचूंक जाय, नो प्रॉब्लेम, वचपाक जाय. गेले म्हणून कितें कोर्ट सांगतले चालू करा न्ही फूल फ्लॅश. हांवें तुमकां कितें सांगलें, तुमी एक सायडीक जर प्रायवेट मेडिकल कॉलेजाक विरोध करता, एक लक्षात घ्या, ते बरे व्हडले हॉस्पिटल ते हॉस्पिटल चलोवपाक आमकां त्या तरेचे एक्सपर्टीज स्पेशलिस्ट बी सगळे जाय. जेन्ना एक प्रायवेट आनी पब्लीक एकत्र येतात ते आमी गोष्टी बऱ्यापैकी करूं शकता. तेजो बी ते विरोध करता. ह्या सायडीक म्हणटा सगळे सरकारान करूंक जाय. आयज ते दिशा कशी आहा, आयजच्या दिसा देशाचे नीती आयोगच्या माध्यमांतल्यान पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हाचो मॉडेल सगळे कडेन जे देशान सक्सेसफूल जाता तो इम्प्लिमेंट करपाक जाय विथ टोटल ट्रान्सपरन्सी अँड इन द लायन्स ऑफ द नीती आयोग, नॉट इन वायलेशन ऑफ द नीती आयोग. तर एक तरी तुम्ही सपोर्ट करपाक जाय. मनोज परबान एक आरोप केला हांव एक सांगू परत, आतां तूं सांगता तोच, म्हाका खबर ना तेजें नांव कितें, ते कोण तो मनीस तुजे उल्लेख करता, हांव केन्ना आयकूंक ना, फर्स्ट टायम आयकता. कोण तो ना, कोण म्हाजे अगेन्स्ट कोण रावता हांव पळयत बी ना, लिस्ट बी पळयना. हांव एकटोच भारतीय जनता पार्टी म्हणून फुडें वयता. आयक मातशे 2 मिनटां, म्हाजे विरोधान कोण रावता हांव लक्ष बी दिना. कोण रावता रावून दिना, कांय फरक पडना. आयज ह्या राजकारणान ही जी आमी जे कितें फॉलो डेमोक्रेटीक प्रोसेस, कोणी कोणाक रावूं शकता, कोणी रावं शकता. पण एक लक्षात घ्या, परत एकदा हांवें सांगलें, CAGचो पॅरा म्हाका पयलीं दाखया. जेन्ना CAGचो पॅरा खंयच्याय सरकारी डिपार्टमेंटान नासता तेजेर चर्चा करून फायदो ना. CAGचो पॅरा आसा ताका जाय जाल्यार ताणी CAGक पत्र बरयचें, चवकशी करून दी आनी मागीर तेजेर उत्तर हांव दिता. अशें म्हणल्यार की नॉर्थ गोंयांत सद्या तुमकां सगळ्यांक सांगता, आयचे दिसा जे आमचेर टिका करता तेणी एक विचार करपाची गरज आसा. तुमी टिका निश्चित करा, पण तुमी कितें केलें तुमचे UPA आसतना 10 वर्सां, तुमचो सरकार आसतना 10 वर्सां कितें केलां हेजेर तुमी विचार करा. तुमचे व्हडले लिडर आयज भारतीय जनता पार्टीन प्रवेश कित्याक केल्या, आयज ते आयज मंत्री आसा केंद्रान, हे कित्या खातीर आयले. तुमचे पार्टी सांबाळपी तशे लोक आसा ते भायर सरूंक सोदता, हे कित्या खातीर भायर सरूंक सोदता, हे तेणी इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. आमी इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज ना, कित्याक आमचे बरोबर लोक आसा. आनी म्हाका खबर आहा की लोकांनी विचार करतना आयज मतदान करपाचे पयलीं आमचो प्रत्येक गोंयचो भाव भयण विचार करतले की बाबा गृह आदारान कोणी चालू केलें, लाडली लक्ष्मी कोणी दिली, फ्री मेडिकल आनी प्रजेच्या दारार आरोग्य सेवा वचपाचो प्रयत्न कोणी केले, 108 कोणी चालू केली, नवे कार्डियक एम्ब्युलन्सीस कोणी चालू केली, हे खंयचेय सरकार हे चालू करता, फ्री मेडिकेशन कोण दिता, फ्री सगळे तरेचे गोष्टी आमी फ्री लोकांक दिवपाचो आमी प्रयत्न करता. म्हणजे गोवा मॉडेल म्हणजे फक्त आरोग्य क्षेत्रान न्हू, हो गोवा मॉडेल अक्षरशः गोवा मॉडेल जे राज्य मुख्यमंत्री चलयता ह्या माध्यमांतल्यान आमी वेगवेगळे तरेचे विकास आनी लोकां खातीर कितें तरी बरें करपाक म्हणून फुडल्या 3 वर्सांत मुख्यमंत्रीच्या नेतृत्वान आमी वावुरतले. देशाचे प्रधानमंत्री परत एकदा प्रधानमंत्री जातले. ते परत एकदा आमकां वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आमकां पयसो डेव्हलपमेंटा खातीर आनी फोकस डेव्हलपमेंट तांणी जे उल्लेख केला आपल्या भाशणान ते आमी डेव्हलप करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. एक बरें जालें की देशाचे प्रधानमंत्री जेचे शब्दाक व्हडल्या प्रमाणान क्रेडिबिलिटी जगभर ग्लोबली आसता, त्यांनी स्वता सांगलेलें आसा की दाबोलीमाचो एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावचो ना आनी आमी गोवा वील बी मेड अ प्रिफर्ड डेस्टिनेशन फॉर वेडिंग्स कॉन्फरन्सीस आनी तेजे खातीर आमकां कितें करपाक जाय, गोंय राज्याचें सरकार आनी केंद्र सरकार तेजेर काम करतले. जायत्यो गोश्टी उल्लेख केल्या आनी बेश्टें भाशण जावंक हांगा जाल्ले आसा गोश्टी म्हणून तुमकां सांगता. जेन्ना G20 आयल्ली प्रत्येक हॉटेलाचे रूम फूल आशिल्ले आनी म्हणजे वेगळे तरेन इंटरनॅशनल रेकग्निशन फॉर द स्टेट ऑफ गोवा आनी इंटरनॅशनल रेकग्निशन आनी ऑल्सो बिजनस वायज ट्युरिजम कशें वाडपाचें तेजेर तें काम चल्लां. इतलेंच सांगून आयज परत एकदां तुमकां हांव सांगूंक सोदता पत्रकार भावांक, खंयच कन्फ्यूज जावं नाका. आमच्या मनान कन्फ्युजन कांय ना. म्हाका तरी म्हाजो चेहरो तरी पळय, हांव स्मायल तरी करता. आमी दोनूय सीट जिखपाचे मार्गार आसा आनी दोनूय सीट पल्लवी डेम्पो फ्रॉम सावथ आनी श्रीपाद नायक फ्रॉम नॉर्थ हे दोनूय फुडले 7 तारखेर आनी 4 जुनान जेन्ना मतमोजणी जातली आमी येतले तुमचे फुडें हांगा. तेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेवया. तेन्ना तुमी पळयतले की दोनूय भोवमतान जिखून येतले. आमी बेश्टें स्पेक्युलेशन करुया नाका की हांगाच्यान अशें जालां थंयच्यान तशें जालां. हांव आयकता न्ही केन्ना केन्ना चर्चा जाता, पूण तशें कांयच जावपाचें ना. दोनूय सीट आमच्या मतदारसंघान आमी दोनूय आमचे लोकसभे नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवाच्यान आमी भोवमतांनी आमचे कॅन्डिडेट जिखतले. लोक योग्य ते निर्णय घेतले. लोकांक खबर आहा की गोंय राज्यान प्रमोद सावंताचे नेतृत्वाचें सरकार आहा. फुडले 3 वर्सां तें सरकार आसा आनी केंद्रांत भारतीय जनता पक्ष परत एकदा सरकार घडोवपाक वयता. देशाचे प्रधानमंत्री परत एकदा प्रधानमंत्री जातले. जेन्ना देशाचे प्रधानमंत्री परत एकदा प्रधानमंत्री जातले आनी गोंय राज्यान
आमचें सरकार 3 वर्सांनी आसा. लोकांनी योग्य तरेन विचार करपाची गरज आहा. हे सरकाराची मशिनरी कोणा खातीर फायदेशीर जातली, मतदान कोणाक करपाक जाय, कोणा वांगडा रावल्यार आमकां तेजो फायदो जातलो, हे सगळे विचार करून लोकांनी योग्य ते निर्णय निश्चित घेतले, ही माझी अपेक्षा. इतलेंच आयज खातीर. थँक्यू. प्रधानमंत्रीन स्वता स्वयं सांगलेलें आसा, हे सॅच्युरेशन लेवलाचेर गोवा एकमेव एक राज्य आसा जे फुडें आसा, जे पूर्णपणे स्किम्स, केंद्राचे स्किम्स आमी ते इम्प्लिमेंट करूं शकले. आयज देशाचे प्रधानमंत्रीन आपले मॅनिफेस्टोन इवन सर्वायकल एंड ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग नॅशनली करपाचो तेंचो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा. आनी वेगवेगळे तरेचे नवे गोश्टी ते फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. इन्फ्रास्ट्रक्चराचे म्हळ्यार कोणूच म्हणू शकना की बाबा देशाचे प्रधानमंत्रीन इन्फ्रास्ट्रक्चर बदलूंक ना, देशाचे कायापलट करूं ना गेले 10 वर्सांत. आयज केन्नाय कोणी टिका केल्यार म्हाजी एकूच हात जोडून तांकां विनंती आहा, तुमी कितें केलें 10 वर्सांत आनी तेजो हिशोब करा कंपॅरेटिवली टू वॉट has been done by the Prime Minister of the country, Narendra Modi ji. He is one of the, not only the leader who is respected in India, he is a global leader par excellence. And he is a man who conducts himself so well and he believes more in action rather than only speaking. And म्हाका तरी दिसता की ह्या तरेचें नेतृत्व आमचें आसा, ह्या तरेचें नेतृत्व आमचें नेतृत्व करता म्हणून आमकां अभिमान आसा. हांव परत एकदां पत्रकार भावांक सांगता, हांवें तुमकां एक नटशेलान सगळे गोश्टी सांगलेल्यो आसा. आनी येता त्या 7 तारखेर तुमीच पळयतले दक्षिण आनी उत्तरेंतल्यान दोनी सीट भारतीय जनता पार्टीच्यो आसतल्यो. दोनी सिटान लोक बी पळयता, लोक बी कॅन्डिडेट्स पळयता आनी लोक बी विचार करता. आयज श्रीनिवास टेम्पो आसूं काय पल्लवी टेम्पो आसूं, आयज दोगां मदल्यान सामाजीक कामा खातीर खूब तेणी प्रयत्न इतले वर्सां केल्ले आसा. एका परिवार जे इतले वर्सां ते सोशल एज्युकेशन फिल्डान आशिल्ले, जाय तेंचे ट्रस्ट आसा, त्या माध्यमांतल्यान ते सावथ गोवाच्या लोकांची ती योग्य तरेची सेवा करूं शकतली. आनी आयज कितेंय कोणी म्हणू शकता की लग्न जावन नॉर्थाक आयलो काय फरक पडना. आयज केन्ना नॉर्थाचो मनीस सावथाचो मनीस बी नॉर्थाक रावल्लो आसा ते तुमकां खबर आहा. ते आनी घेवन बसपाचे ना तसले गोश्टी. मनीस कसो आहा ते लोकांनी आनी पत्रकार भावान विचार करपाची गरज आहा. आयज हांव कित्याक म्हणटा, म्हाका प्रेस कॉन्फरन्साक बसयला म्हणून हांव उलयना. हांव मनान कितें आहा तें उलयता. हांव काय प्रिपेर करून येवंक ना. हांव बेश्ट तुमकां सांगता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी तेन्ना घडटा. अंगणवाडी सुदारपाक 1290 ते मुख्यमंत्री कडेन चर्चा जाल्या. प्रत्येक गरिबाक दिसूंक जाय की आपल्या भुरग्याक योग्य तरेची फेसिलिटी गावता. तेजेर बी मुख्यमंत्रीचें काम चालू आहा. आमी दोगूय बसून ते एक नवें स्कीम काडून ते सगळे अंगणवाडी सुदारपाचो ह्याच टर्मान आमचो प्रयत्न आसा. एटलीस्ट 50% आउट ऑफ 1292 बिफोर द नेक्स्ट इलेक्शन आमकां करून घेवंक जाय. ते करपाक तुमी म्हणटले आतां पर्यंत कितें करता, केंद्राचें हांगा आमचो शॅर वेगळो आसता आनी तें परमिशन थंयच्यान आमकां घेवचें पडटा. म्हाका तरी दिसता आयज जेन्ना आमी डिजिटायज करता सगळे गोश्टी, मुख्यमंत्री आयज एज्युकेशन फिल्डार वेगळ्या गोश्टी करपाक फुडें सरता. डीम्ड युनिवर्सिटी गोंयांत हाडपाचो प्रयत्न केले. जायत्यो गोश्टी करपाक आमी प्रयत्न करता, जे वेगवेगळे भुरगे आमची भुरगीं जीं भायर वयतालीं शिकपाक तांकां योग्य तरेचें शिक्षण आमच्या राज्यान आमी दिवंक शकता. आयज म्हाजे कडेन म्हाका तरी दिसता की आयज सेन्सेशनल भाशण करपाक आयज विरोधी पक्ष फुडें सरल्या. आमकां सेन्सेशनल काम आनी हे भाशण बिशण करपाचें ना. म्हाजें भाशण तुमी आयकलें आसतलें, हांव कोणाकूच टिका करिना. म्हाजें भाशण तुमी आयकलां, प्रत्येक मतदारसंघान हांव भाशण करता. हांवें एकूच सांगलां लोकांक, आमी जें कितें केलां तें लोकां फुडें पावपाचो आमच्या कार्यकर्त्यांनी काम करपाक जाय. उसगांव हांवें जर कितें केलां तें घरोघरी वचून सांगात. हे आमी हे सरकार चलयता. प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आहा, देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजी आहा, हेंचे माध्यमांतल्यान हे पयशे आमचे कडेन येता. त्या पयशांचो योग्य तरेचे उपयोग आमच्या मतदारसंघान करपाक आमी फुडें सरल्या. आयज विरोधी पक्ष त्यांची परिस्थिती कितें आहा, आयज 270 कशे हाडटले ते? केन्ना विचार केला तुमी की 270चो आंकडो केन्ना येतले? आयज नेतृत्व कोण देश जातलो त्यांचो लिडर ते कोणाकूच खबर ना. आनी म्हणूनच आमचो एकूच लिडर आमच्या पार्टीन, देशाचे आमचे विश्वगुरू आणि ग्लोबल आमचे नेतृत्व जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी, हे आमचे नेतृत्व. आमकां अभिमान आहा की आमी तेंचे कार्यकर्ते आहा. जेन्नाय ते म्हाका मेळटा हांव सदां म्हणटा आमकां म्हणजे गर्व आहे मैं आपका कार्यकर्ता हांव. इतलेंच सांगता हांव. पयर बी म्हाजे कडेन जेन्ना उलयलें हांवें तेंच सांगलें. आनी म्हाका कित्याक तुमकां सांगपाक की आमकां जेन्ना मनांतल्यान अभिमान आसता आमच्या नेतृत्वाक, आमी मन लावन आमी काम करता. हे पक्ष मन लावन काम करता, मुख्यमंत्री मन लावन काम करता. बेश्टे मुख्यमंत्रीचे सेन्सेशनलायज टिका केली म्हणून काय अर्थ ना. आनी सेन्सेशनलायज टिका करपाक एक दिसाची बातमी दुसऱ्या दिसा कांयच येवचें ना. आनी मेन म्हणजे तुमी एक लक्षांत घेवंक जाय, कितलेंय जावं आयज आमचो लोक केन्ना केन्ना एक्सप्रेस करिना गोंयान, पूण एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय की गोंयान दोनी सिटाचेर भारतीय जनता पार्टीचो बावटो आमी उबे करतले. आनी 5:30 उरल्या, 5 तारखेर 5 वरांचेर कॅम्पेन काबार जाता. पूण म्हाका दिसता की आमची उत्तर गोंयची आनी दक्षिण गोंयची आमचे दोनी आमचे खासदाराचे कॅन्डिडेट हे दोगांनी एक रावंड न्हू मायज ते भोंवल्या आनी तेंचे भोंवप चालूच आसा. आनी वेगवेगळे विशय वयता. एक लक्ष हांव एक मुद्दम सांगता पत्रकारांक, तुमकां बेश्टें सांगता, एक फ्रेंडली लायक अ ब्रदरली एडवायस. आनी तुमी एक महिला फाटल्यान कित्याक लागता?
केन्ना केन्ना कोण तरी दाखयता भाशण आनी हें कितें, तशें नासता तें. हांव बी जेन्ना राजकारणांत जेन्ना आयला तेन्ना म्हाका 2 लायनी उलोवपाक कठीण जातालें. म्हाका एक अनुभव गेले 18 वर्सां न्हू, गेले 20 वर्सां हांव काम करता, 20-25 वर्सां, आनी म्हाका स्लोली म्हाका एक डेवलप जालें एक उलोवपाची एक पद्दत. म्हाजी मनान सगळें तुजें कितें आसता इंग्लिशीन आसता सगळे थॉट्स, ते मागीर कन्वर्ट करचे पडटा कोंकणीन, आनी मागीर तूं उलोवंक शकता. आयज म्हाका कोण थारोवंक शकना, कित्याक म्हाका इतल्या वर्सांचो अनुभव आसल्या कारणान हांव कोंकणीन योग्य तरेन उलोवंक शकता, मराठीन उलोवंक शकता, कोंकणीन उलोवंक शकता, इंग्लिशीन उलोवंक शकता, कन्नडान बी उलोवंक शकता. भाशण दिवंक जाल्यार दिता. मेन म्हणजे कित्याक की आमकां लक्षान एक घेवंक जाय की देशाचें नेतृत्वान रिपोर्ट वाचात, CAGच्या रिपोर्टान कितें आसा काय पयलीं पळयात, मागीर म्हाका प्रश्न विचारूंक शकता की उत्तर दिवपाक. उत्तर बेश्टे हांव दिवपाचो ना तसोच. आनी मेन म्हणजे कितें आहा की आमकां लक्षान घेवंक जाय की भारतीय जनता पार्टी एकमेव असे पक्ष आसा की गेले 3 टर्म आमी हांगा सरकार चलयता, आनी ह्या 3 टर्मान आयज काँग्रेस पार्टी कडेन विशय ना. सेन्सेशनलायज वेगळे तरेचे गोश्टी आनी विरोधी पक्ष सेन्सेशनलायज करपाचो तेंचो प्रयत्न. हे सेन्सेशनलायज केल्यार तुमी एक लक्षान घेवंक जाय की सेन्सेशनलायज करून एक दिसाची ती बातमी जाता, पूण हांगा गोंय राज्यान काम कोण करता? आमदार आमचें काम करता, हांव मंत्री म्हणून काम करता, श्री दामू नायक ते आपल्या संघटनेंतल्यान आपलें काम करता की पक्ष मजबूत जावचो, लास्टाक आमकां फुडले विधानसभा इलेक्शनाक लोकां फुडें वचपाक जाय, आनी आमी सक्रीय काम करता. काम जेन्ना आमी करता, आयुश हॉस्पिटल हाडलें तेजो फायदो जातलोच, पूण कोणी जर सांगलें कितेंय विशय मांडलो तर विशय पयलीं तेणी विचार करपाची गरज आहा, तेन्ना मांडपाक हरकत ना. आयज आमकां कितें जाय? आयज आमकां प्रत्येक गोश्ट जाग्यार घातलेली जाय. आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड अर्बन मोबिलिटी अर्बन डेव्हलपमेंटांतल्यान वेगवेगळे पयशे, वेगळे स्किम्स, मुख्यमंत्रीन कितलेय नवे योजना, नवे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे प्रोजेक्ट्स फुडें व्हरपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. आयज तेंचे सहकार्य आहा म्हणून आमचे प्रत्येक मंत्री योग्य तरेन काम करूं शकता. भारतीय जनता पार्टी 2 सीट दक्षिण आनी उत्तर आमचे उत्तर गोंयान आनी दक्षिण गोंयान सीट जिखपाच्या मार्गार आसा. कोणी कितलेंय सांगलें ह्या वटेन मतदान अशें जातलें, त्या वटेन मतदान तशें जातलें, लोक बी जागृत आहा. कॅन्डिडेट आमची पल्लवी डेंपो बरी जागृत अशी कॅन्डिडेट आहा, एक वेगळ्या तरेची उर्जा घेवन आयिल्ली आसा पार्टीन, आनी म्हाका खात्री आहा की तिका पयशांची गरज ना. एक लक्षान तुमी घेवंक जाय की आयज भारतीय जनता पार्टी कडेन 33 आमदार आसा. आयज पल्लवी डेंपोन आयज जाय ते तेंचो वेवसाय आसूं पण एज्युकेशनल हे सगळें तेणी पळयल्लें आसा, तिका अनुभव आहा, आनी म्हाका दिसता ती योग्य तरेचें ती काम करतली. आनी तिका समाज बिमाज कांय लागना. तिका लागता की लोकप्रतिनिधी म्हणून तिणी समाजा खातीर एकदम आमचे सगळे भाव वेगवेगळ्या घटकाचे तांकां योग्य तरेचे तांकां न्याय दिवपाक म्हणून ती फुडें सरतली. तुमीच पळयतले ज्या दिसा ती निवडून येतली तिजो एक वेगळ्या तरेचे अनुभव घेवन ती फुडें सरतली, आनी इवन पार्लमेंटान वेगळे तरेचे विशय ती मांडूंक शकतली. ती शिकलेली महिला आसा, आनी केन्ना केन्ना आमकां योग्य तरेन देशान जेन्ना नेतृत्व डिसायड करता की ह्या तरेची कॅन्डिडेट आमी फुडें काडल्या, लोकांनी कितलेंय केलें, म्हाजेर बी कितेंय हांव स्टेटमेंट केल्यार लोक कितेंय केन्ना म्हणून हांव उलयतना चड फर्स्ट टायम दामून सांगला म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स घेता. पूण मेन म्हणजे कित्याक नाल्यार एक लक्षात सिरियस पॉलिटिक्स म्हणटा तें कितें, कमी उलोवप, कामां करप. आयज म्हाज्या आईक ब्रेस्ट कॅन्सर जाला, पयर हांव म्हाज्या एका मतदारसंघान हांव बी इमोशनल जाल्लो. एक लक्षान तुमी घेवंक जाय की ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्यार 60 लाख 1 कोटी रुपया पर्यंत पेशंटाचो ट्रिटमेंट येता. हांव आरोग्य गोंयचो मंत्री, म्हाज्या गोंयचो मंत्री आसून बी तिका हांव कांयच करूं शकलो ना, पूण हांवें प्रयत्न केल्ले आसा. पूण ते तरेचे प्रयत्न लोकांनी करूंक न्हय म्हणून आमी आयज कॅन्सराचें हॉस्पिटल देशाचे प्रधानमंत्रीचे डायरेक्ट इंटरव्हेन्शनान टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल बरोबर आमी हांगा टायअप करून आमी हें करता. आयज आमी केमोथेरपी पासून सगळे कॅन्सराचे ट्रिटमेंट आमी फ्री दिता. हे सगळे गोश्टी आमी जे कितें करता हे काँग्रेस पक्षान आनी विरोधी पक्षान आपल्या टायमान करूं शकले ना. आयज हे सगळ्यांनी तुमी लक्षात घेवंक जाय. हे बाबा तेंचे कडेन कितें आहा परिस्थिती, आयज विरोधी पक्षान कितेंय आरोप केलो, भारतीय जनता पार्टीन कितें बरें काम केलां हें तुमचे फुड्यान आसा. जेन्ना हांव पळयता, हांव बेश्टो ओगी सायलेंटली हांव पळयता, पेपर जनरली हांव वाचना चडसो, कोई ब्रेकींग न्यूज बी केल्यार तेन्ना वाचता हांव. म्हणून बेश्टें सांगता तुमकां कितें आहा की नाल्यार ते बेश्टे तकली काय लागता ते मागीर. म्हणून हांव चडसो म्हाज्या लक्षान आसता, हांव म्हाज्या एरियान मागीर हांव बेश्टो म्हाजे वेगळ्या तरेन. पूण हांवें पळयलां, मुद्दम सांगता, उत्तरेक 70तल्यान जी लीड येतली मुख्यमंत्रीच्या मतदारसंघान बिचोलीच्या ती तशीच उरतली, आनी श्रीपाद नायक भोवमतांनी निवडून येतलो. हे तुमी चिंतू नाका. कोणी जर म्हटलें आयज अशें आसा परिस्थिती, तशी आसा परिस्थिती, इंदोराक बी तशेंच जालें, अशें निवडून येवचें ना, तशें निवडून येवचें ना. मध्य प्रदेशान अशी जातली, एक घसरून एका सायडीक एक मोदीजी आयले, मोदी हांव आशिल्लो थंय रोड शो ऑर्गनायज करपाक, तेन्ना एकूच दिसून आयली की लोकांक मोदीजी जाय देशाचो प्रधानमंत्री म्हणून लोकांनी सांगलेलें आसा. जेन्ना आमी घरोघरी भोंवता आमच्या राज्यान बी, आमच्या मतदारसंघान आनी तेजे फुडें आयज लोकांक जाय की देशाचो प्रधानमंत्री मोदीजी जावंक जाय, आनी परत एकदां भोवमतान तेंचो सरकार येवपाची गरज आहा.
भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्व एक मनीस करिना गोंय राज्यांत. आमी सगळे मुख्यमंत्रीक सहकार्य करता आनी मुख्यमंत्रीचो आशिर्वाद असल्या कारणान खुबशे बरे गोष्टी आमी करूं शकले. आनी देशाचो आमचो एकूच नेतृत्व ते म्हणजे देशाचे प्रधानमंत्री आनी विश्वगुरू नरेंद्र मोदीजी. आनी हे नरेंद्र मोदीजी खातीर लोकांची वेगळी भावना जुळलेली आसा. आमी एक काळ पयलो जो फक्त स्कॅम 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 म्हणून आमी जायते काळ पळयले. जायते लोक आतां प्रत्यारोप करपाक कसलेंय कितेंय उलयता, ताका लक्ष दिवपाचें ना. आमी तरी लक्ष दिवचें ना. आमकां जाय की लोकांच्या हितान आनी सामान्य मनशाक बऱ्यापैकी कितें तरी काम आनी हें सरकारान करपाची गरज आसा. वेगळ्या तरेन आमकां लोकांची सेवा करपाची गरज आसा. हांवें तुमकां म्हाज्या आईचें उदाहरण दिलें. म्हाजे वडील जेन्ना हार्ट फेल जावपाक लागले तेन्ना आमी गोवा मेडिकल कॉलेजानूच पेसमेकर लायले. तुमकां कोणाक खबर नासतली, 7 लाख परून लिडलस आमी पेसमेकर आमी फ्री ऑफ चार्ज आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी दिता. IVFचे ट्रिटमेंट लोक टोपी घालताले आमच्या महिलांचेर. जांकां भुरगीं जाय नासलीं ते महिलांक भायर पुणा आनी कोल्हापूर डॉक्टर अशे आशिल्ले, एक्चुअली वर्च्युअली क्वॅक्स जे आमच्या लोकांचे अक्षरशः डिपॉझीट तेंचे जे कितें पूर्णपणे जे बचत आसली ते सामकें झिरो करून उडयले. तुमकां सगळ्यांक खबर आहा. आयज आमी केदार फट्टेरी गोवा मेडिकल कॉलेजान आमी IVFचे ट्रिटमेंट फ्री दिता. म्हणजे कितें कितें आमी केल्या हे सगळे मुख्यमंत्रीचे नेतृत्वाचे सरकार आनी आमी जे सरकार गोंय राज्यान चलयता आमी जे सहभाग आहा ह्या सरकारान, ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान लोकांचे घरोघरी आनी प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा पावपाचो आमी प्रयत्न आमी केला. लॅब इन द बॅग म्हणून नवे कॉन्सेप्ट देशाचे पयले राज्य आसा. IVF देशाचे पयले राज्य आसा. हे सगळे गोष्टी ते 4.5 लाखाचे इंजेक्शन देशाचे पयले राज्य आमी आहा. हे सगळे मुख्यमंत्रीचे आशिर्वाद असल्या कारणान आमी हे सगळे करूं शकले. चडशी आमची स्किम्स सेंट्रल स्किम्स 100 केल्ले आसा. तेजे पयलीं आयज तुम्ही OPD चालू करता. टाटा मेमोरियल मदीं आयज आमच्या गोंय राज्यांतले एक 50 नर्सीस थंय ट्रेनिंग घेता. म्हणजे हे हॉस्पिटल जो पर्यंत जातले ते आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून ते हांगा येतले. म्हणजे आमी योग्य तरेची सेवा लोकांक आमी दिवं शकतले. आयज हे 350 कोटीचे हॉस्पिटल गोंय राज्याचे पयशे आसा आनी त्याच बरोबर मॅक्झिमम पयशे केंद्रांतल्यान देशाचे प्रधानमंत्रीचे इंटरव्हेन्शनान. आनी हांव कित्याक म्हणटा इंटरव्हेन्शन, खरें तेंचे इंटरव्हेन्शनानूच जाल्लो प्रोजेक्ट. आनी हांगा आमी दोगूय गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी आमी एकत्र येवन हे विशय फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची खूब चर्चा जाता. आयज सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान एक मेडिकल कॉलेज, प्रायवेट मेडिकल कॉलेज अटॅच केल्यार तेजो फायदो सावथ गोंयच्या लोकांक जातलो. कारण आमकां सावथ गोंयच्या लोकांक थंयच्यान आनी फुडें येवपाची गरज पडची ना. कॅथ लॅब आनी इतर कांय गोश्टी आनी प्लस एडिशनल सीट्स आमच्या भुरग्यांक गोंयचे जनतेक आमकां गावतले. जे ते स्ट्रक्चर जे मुख्यमंत्री कॅबिनेटीन पास केल्ले आसा त्या माध्यमांतल्यान आमचे गोंयचे जनतेक एडिशनल सीट्स आनी योग्य तरेचे फेसिलिटीज रायट फ्रॉम अ स्टेट ऑफ आर्ट ICU पासून. आयज कितें आसता सगळे गोश्टीक जेन्ना आमी हात घालपाचो प्रयत्न करता खंय तरी फुडें फाटीं जावयेत, पूण ह्याच टर्मान आमी हे सगळे गोश्टी आमी मार्गार लावपाक आमी घेतलेले आसा. आमी हे लोकसभेचे इलेक्शन आसले तरी बी आमचे देशाचे प्रधानमंत्री म्हत्वाचें इलेक्शन आहा. आनी म्हत्वाचें इलेक्शन कित्याक इतले कामां आमच्या राज्यान आमी तेंच्या माध्यमांतल्यान करून घेतलेले आसा. पयर मुख्यमंत्रीन अनावन्स केल्ले आसा आमकां एम्स गावपाची शक्यता आसा आनी एम्स डेफिनेटली तांणी जर मनार घेतले तर एम्स आमकां गावतले. आनी आयज आमी वेगवेगळे जनऔषधी केंद्र पासून आयज जेनेरीक मेडिसीन सगळी कडेन आयज देशाचे प्रधानमंत्रीचे स्कीमच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या सगळ्या परिसरान आमी ते स्प्रेड करपाचो तो नेटवर्क आमचो प्रयत्न चालू आसा. त्याच बरोबर आयज आमी पळयता की अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या माध्यमांतल्यान अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर वेगवेगळे कडेन आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हाका खबर आहा तुमी प्रश्न कितें विचारतले तेजे उपरांत, पूण तो प्रश्न विचारपाचे पयलीं हांव पयलीं सांगूंक सोदतां सगळे गोश्टी फुडें फाटीं जावयेत पूण हे पूर्णपणे काम करत जे कोण ऑफिसर जे सारकें काम करिना तेजेर योग्य तरेची नियंत्रण दवरून एक मॉनिटरींग मेकॅनिझम करून आमी सगळे मुख्यमंत्री आमी तेजेर मॉनिटरींग करून ते मार्गार आमी लावपाचो आमचो प्रयत्न आमी निश्चित आमी करतले आनी पूर्ण करतले. एक लक्षांत तुमी घेवंक जाय, आयज म्हाज्या मतदारसंघान बी जेन्ना ब्युटिफिकेशनाचो प्रकल्प चालू जालो म्हणना की व्हडल्या प्रमाणात जेन्ना जालो पयलीं लोक म्हणटाले अरे कितें जालां हांगा खड्डे पडला आनी कितें पडलां. हांव म्हणना की खंय तरी लक्ष घालपाचें वेगळे तरेन गरज आहा, पण एक लक्षांत घ्या तुमी हे सरकारान पयशे मोडल्या लोकांच्या हिता खातीर. एकदां तुमी एक पळयलां इट्स नॉट ओन्ली अ प्लेन हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड, सकयल्यान सगळे तरेचे गोश्टी तेजे इनकॉर्पोरेट करून तो रस्तो करपाचो ते प्रयत्न करता. जायते गोश्टी जायते उल्लेख करता त्या ऐवजी हांव एक सांगूंक सोदतां तुमकां CAG म्हणून कितें आसा. खंय CAGन खंय पॅरा खंय येवंक ना. आनी CAG इज अ मॉनिटरींग बॉडी. कोणी कितेंय चर्चा केल्यार हांव बेश्टें सांगूंक सोदतां विरोधकाक सांगूंक सोदतां की आयज आमचे ह्या आरोप करतना आनी वेगळ्या तरेचे आरोप करतना लोकांनी विचार करपाक जाय. देर इज समथींग कॉल्ड द कंट्रोल एंड ऑडिटर जनरल ऑफ द कंट्री आनी तेजे जो ब्रांच गोंया ऑफिसान हे सगळे गोश्टीचेर चवकशी करता. खंय तांकां दिसता की ऑब्जर्वेशन काडूंक जाय ते पॅरास काडटा. ते पॅराच्या माध्यमांतल्यान मागीर स्पश्टीकरण सरकाराक दिवचें पडटा. ते स्पश्टीकरण दिले उपरांत मागीर ते पॅरास
ते वेगळो रिपोर्ट करून आमी विधानसभेन तो वाडपाचो प्रयत्न करता. खंय आयिल्ले तेणी मातशें दाखोवचें. उलोवपाक एकदम सोंपें आसता, आरोप करपाक एकदम सोंपें आसता, पूण एक लक्षांत घेवंक जाय की भारतीय जनता पार्टीन इतल्या वर्सां आयज मोपा इंटरनॅशनल रिपोर्ट जालो, ते वेळ मातसो लागता सगळ्या गोष्टी इंटिग्रेट करपाक. फूल फ्लेज तेजे एकदां जाले की पेडण्याच्या लोकांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. आयज केन्ना कोणी विचार केल्लो की मोपा लोक येतलो, मोपा लोक देंवतलो. आयज तुमी पळया की सगळे लोक त्या सायडीनूच चडशे मोपाचे हांगा येता. थंय इंटरनॅशनल फ्लायटी चालू जाल्यो. दाबोलीम बी देशाचे प्रधानमंत्रीन शब्द दिल्लो आसा की दाबोलीमचो विमानतळ बी तसोच उरतलो. आयज आमचे गोंया राज्यांत ट्रॅफिक कशें वाडोवपाचें तेजेर बी तेणी आपल्या भाशणाचेर उल्लेख केले. हे डेस्टिनेशन हे लोक भायर देशा भायर वचून आयज लग्न कार्य बी सगळे करता, कॉन्फरन्सीस करता, वेडिंग्स करता, डेस्टिनेशन वेडिंग्स करता. तेणी सांगलेलें आसा की गोवा राज्य हे एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन जावपाक जाय. तेजे खातीर आमचो सरकार वावुरतलो. गोंया राज्याचो सरकार आनी केंद्र सरकार ताका त्या दर्जेची प्रायोरिटी दितली. हें हांव तुमकां जें सांगता, प्रधानमंत्रीन जें भाशण केलां त्या माध्यमांतल्यान सांगपाचो म्हजो प्रयत्न. म्हणून नमस्कार. हांगा उपस्थित श्री दामोनायजी, आमचे म्हाजो बरो मित्र श्री केदार आनी पत्रकार भाव. आयजच्या दिसा पळोवंक गेल्यार की भारतीय जनता पार्टीचेर आमी पळयता की केन्ना केन्ना वेगळ्या तरेचे एक घेरपाचो प्रयत्न करता, ते घेरूं शकना. कारण ताका एक वेगळे तरेचे एक विशय जे हांव मांडपाक वयता. एक म्हणजे की देशाचे प्रधानमंत्री मोदीजी आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे नेतृत्व जे आमी तांकां विश्वगुरू म्हणटा, आनी गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत जे नेतृत्व करता ते सरकार, ज्या सरकारान आमी मंत्री आहा, भारतीय जनता पार्टी आनी संघटना आनी आमी सगळ्या लोकांनी आयज पळयलें की 10 वर्सांत कितें गोंय राज्यान जाल्लें आसा. आयज जेन्ना जेन्ना कोण तरी टिका करता, कोण तरी भायलो येता आनी गोंय राज्यांत टिका करता देश आमच्या सरकाराचेर, ताका खंय तरी एक लॉजीक आसपाची गरज आसा. गोंय राज्यांत आयज इतल्या वर्साचो एक काळ पळयल्यार रायट फ्रॉम गृह आधार पासून प्रत्येक गोश्ट आमचे जेन्ना मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्नाच्यान श्री मनोहर पर्रीकरजी यांच्या माध्यमांतल्यान भारतीय जनता पार्टीचो काळ जो आसा तेजेंतले वेगवेगळे सोशल सिक्युरिटी स्किम्स पासून, वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चराचे प्रोजेक्ट्स पासून, आनी आयज तुमी पळयता की आयज आमचे लिंक नवे हायवेज जे बांदल्या, म्हणजे एक बॅकबोन इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमी पयलीं भाशणान म्हणटाले ते बॅकबोन इन्फ्रास्ट्रक्चर विरोधी पक्ष आनी काँग्रेसच्या काळान बांदूंक शकले ना. आयज भारतीय जनता पार्टी आनी केंद्राचे नेतृत्वाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गोश्टी, आनी तुमी वयता त्या रस्त्याचेर, तुमी पळयता की आयज पणजे शहरात पणजेच्यान तुमी मडगांव वचूंक जाय की पणजेच्यान वास्को वचपाक जाय, तर तुमी पळयता की आमी एक 20-25 मिनटान आमी थंय पावता. आयज आमी हे सगळे गोश्टी जर पळयल्यार, तुमी जर विमानांतल्यान जर देंवता, म्हणना की सगळे विमानांतल्यान देंवन वयल्यान पळोवंक शकता, पण जर एक बेश्टे एक ओवरव्यू पळोवंक गेल्यार की तुमी जर रोडाचो स्ट्रक्चरल नेटवर्क पळयल्यार हे आमच्या गोंय राज्याक फ्रॉम ओवरऑल पर्स्पेक्टीव आमकां ते एकदम फायदेशीर जाल्ले आसा. देशाचे प्रधानमंत्रीन फाटल्या कालच्या मिटिंगेन ऑलरेडी क्लियरली सांगलेलें आसा की गोवा एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन जावपाची गरज आहा. आनी ते गोवा एक प्रिफर्ड डेस्टिनेशन जावपाची गरज आहा म्हणून फक्त भाशणाच्या माध्यमांतल्यान तेणी उल्लेख केल्लो देशाचे प्रधानमंत्री की ब्रिक्स समीट पासून G20चे कितलेय मिटिंग्स गोंय राज्यान तेणी करपाक लायले, म्हणजे गोंयाक एक वेगळे तरेचे नॅशनली आनी इंटरनॅशनली एक वेगळे तरेचो स्थान येतलो. ट्युरिजमच्या दृश्टिकोनान आमकां भरपूर फायदेशीर ते पडटले. आयज ते वेगळे तरेचे लग्न कार्य जे भायर जाता ते गोंय राज्यान बी जावंक जाय म्हणून हेणी स्पश्ट आपल्या भाशणांतल्यान देशाचे प्रधानमंत्रीन करपाचो प्रयत्न केलो. आयज आमी पळयता की गोवा इज ऑलवेज अ प्रिफर्ड डेस्टिनेशन फॉर वेडिंग्स एंड कॉन्फरन्सीस एंड सेवरल हे दोनूय गोश्टीचेर उल्लेख देशाचे प्रधानमंत्रीन केल्ले आसा. विरोधी पक्षान कितपत हेजेर काम केल्ले हे विरोधी पक्षाचे फुडारी आनी विरोधी पक्षाच्या नेत्यान उत्तर दिवपाची गरज आहा. हे बॅक 10 वर्सां ते UPAचो सरकार आशिल्लो. UPAचो सरकार आसतना तुमी कितले इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स गोंय राज्यान तुमी बांदूंक शकले, आनी गेल्या 10 वर्सां जे देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आहा, वंदे भारत पासून तरेतरेचे जे वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी ट्रान्सपोर्टेशनाचे जे वेगळे जे प्रकल्प फुडें व्हरपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हाका दिसता की आमच्या राज्यान आमी भाग्यवान की तेंच्या माध्यमांतल्यान आनी आमच्या गोंय राज्यान जे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत नेतृत्व करपी सरकार आनी भारतीय जनता पार्टी गोंय राज्यान जे नेतृत्व करता ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान गोंयचे जनतेक भरपूर फायदो जाल्लो आसा. ल्हानशी गोश्ट म्हटल्यार आयज गृह आधार जाले ते बऱ्या, आयुष्मान भारत आनी आयज आमचे DDSSY हे मर्ज करून मुख्यमंत्री वेगळे तरेन ते फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न, म्हणजे व्हडल्या प्रमाणान बेनिफीट सामाजीक जनतेक गावतलो. सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हे देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान गोंय राज्यान मुख्यमंत्री आनी आमी सगळ्यांनी एकत्र येवन आमी तेंचे इंटरव्हेन्शनान आयज सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल गोंय राज्यान उबें जाल्लें आसा.
गोंय राज्यान आयज जेन्ना आरोग्य क्षेत्राचे तुमी उलयता तेन्ना आमी आयज अमित महादेव सारके डॉक्टर कॅबिनेटीन मुख्यमंत्रीन पास केल्ले आसात डॉक्टर निशीतचा प्रपोजल पास करपाचे मार्गार आसा आनी आयज रोबोटीक सर्जरी पसून IVF ट्रिटमेंट गोवा राज्य आनी गोवा सरकार लोकांक फ्री दिवपाचें काम चलयल्लें आसा कोट्यांनी रुपयाचे मेडिसिन्स आमी प्रजेक आमी दिता लोकांक आमी दिता लोकांचें जीवन सुरक्षीत दवरपाचो आमी प्रयत्न करता आयज 4.5 लाखाचे बी कॅन्सराचे इंजेक्शन्स आमी आयज आमचे जनतेक आमी फ्री दिवपाचें काम आमी चालू केल्लें आसा हे सगळे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यांचे सहकार्यान आनी देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा की प्रत्येक BJPचो मंत्री प्रत्येक BJPचो कार्यकर्तो आनी लोकां खातीर कितें तरी लोकांच्या जिवनांत परिवर्तन करपाक म्हणून प्रयत्न करपाची गरज आसा जेन्ना आमी म्हणटा की आयज विरोधी पक्ष कितें म्हणटा हांव तुमकां फक्त सांगता की कितें कितें जालां तें पयलीं तेज्या नंतर आमी पळयता आयज कॅन्सराचे हॉस्पिटलाचें काम चालू जालां प्रधानमंत्रीन आयज आमकां